नमस्कार येवकार सविस्तर खबरां आदी हेडलाइन्स। आमदार क्लाफास परत कोविड पॉझिटिव्ह कोविड हॉस्पिटलांतल्यान नेगेटिव्ह म्हणून जीएमसीत व्हेल्लो पुराय नेगेटिव्ह जावचे आदींच शिफ्ट केलो म्हूण बोवाळ। सब डिस्ट्रिक्ट जिल्लो हॉस्पिटलांनी एंटीजन टेस्टी सुरू 45 मिनिटांत रिझल्ट दुयेंती वाडून मडगांव कोविड हॉस्पिटलूय फूल जावपाचे वाटेर कोरोनाचे बळी पावले 44चेर। उसकारांचे 5.25 कोटी फारीक करूंक सरकार तयार टनाक 1800 कापणेचे पैसे लेला फॅक्टरीकडच्यान पैसे पडटा तेन्ना मुख्यमंत्री सहकार मंत्री शेतकी मंत्री उसकारांची बसका। गोवा मुंबई हायवेर कणकवले फ्लायओव्हर कोसळ्ळो। कांय दिसा फाटीं ह्याच फ्लायओव्हराची बुनियादी वणत कोसळिल्ली। कॉन्ट्रॅक्टर दिलीप बिल्डकॉन जुवारी पूल बांदता तोच। पंचेचाळीस दिसांची नुस्तेमारी बंदी राती सोंपता मात ट्रॉलरा वेले भायले कामगार अजून आयिल्ले ना। माली कुटबणा नुस्तेमार दर्यांत देवपाचे ना। खारीवाड्या वेल्यान नुस्तेमारांची तयारी। BS4 गाडयांचे रजिस्ट्रेशनाचेर सुप्रीम कोर्टान घाली सध्या बंदी। लॉकडाऊन आसतना BS4 खपयल्यो म्हणून कोर्ट फुरियोज। 1 एप्रिला सावन BS4 गाडयांचो सेल कायद्यान बंद। आणि क्वारंटीन स्कॅमाचेर हॉटेलवाल्यांचोय आवाज काडूंक सुरू। दक्षिण गोंयचे हॉटेलवाले मागता चौकशी। गेस्टांचेर सेटिंगां मुख्यमंत्री दखल घेना जाल्यार राज्यपाला मेरेन वचपाची तयारी। कोविड हॉस्पिटलांतल्यान जीएमसीत शिफ्ट केल्लो कुंकळ्ळेचो आमदार क्लाफास परत पॉझिटिव्ह। जीएमसीतली सुत्रांत सांगतात क्लाफासाक कॉमोर्बिडिटी आशिल्ली नेगेटिव्ह जालो म्हूण खंय ताका जीएमसीत धाडिल्लो। सुत्रां म्हणटा घडये ताचे आंगांतलो व्हायरस पुराय वचूंक नाशिल्लो। कोण म्हणटा कोविड हॉस्पिटलांत हेर दुयेंसांची ट्रिटमेंट व्यवस्था सारकी ना म्हूण फामिलीचे दबावान ताका जीएमसीत शिफ्ट केलो आसुये। The Honorable MLA, as you're aware, was shifted from our ESI hospital to GMC. He requires some rehabilitation treatment for his pulmonary condition. So he is undergoing that treatment as we speak, and he is in GMC. Was he first tested again after he got in GMC positive, negative, positive? Whatever? Well, he was negative. After he tested negative, we had shifted him. There are cases where even earlier, we had many cases of positive persons first testing negative, then testing positive. This is because of the remnants of the virus which is there in the body. But that is why even ICMR changed their guidelines that patients should be discharged without the test. Because if you test them, you will definitely find remnants of the virus. It is true that when he was tested negative, that is when we shifted him from COVID hospital to GMC. And then the repeat test which had come was positive. When the repeat test was conducted, it was positive. And this is also. These are RT-PCR tests. Yes, RT-PCR. That's right. This is what COVID hospital is for treating your COVID condition. The Honorable MLA, as you're aware, was there in COVID hospital for almost a month, and he was treated. Then, when his symptoms had not been there, then he was tested. He was tested negative, and that is when we shifted him from the COVID hospital to the GMC. Again, he's tested positive. No, so it is not just about positive, negative. No, it's about what type of care he requires. He requires rehabilitatory pulmonary care, which in fact is a specialized care that he requires for his lungs. That treatment can be provided only, it cannot be provided at COVID care hospital. It has to be provided to him in a setting which is different from the COVID hospital. That is why he was shifted to GMC. जीएमसीतली आपली ट्रीटमेंट चालूच उरची म्हूण कुंकळ्ळेचो आमदार क्लाफास डायसान जीएमसीक बरयला। जीएमसीत पल्मनरी रिहॅबिलिटेशन फॅसिलिटी आसा। ट्रीटमेंटा खातीर जीएमसीतूच रावता म्हूण आपूण बरोवन दिता म्हूण आमदार क्लाफासान नमूद केला। चिटयेर क्लाफासाच्या चल्याची विटनेस म्हूण सय आसा। सब डिस्ट्रिक्ट जिल्लो हॉस्पिटलांनी एंटीजन टेस्टी सुरू हेर वाठारांनी सुरू जातल्यो। एंटीजन टेस्टीचो 45 मिनिटांत रिझल्ट येता। सध्या दुयेंती वाडून कोविड हॉस्पिटलूय फूल जावपाचे वाटेर। सरकाराचो फाटल्या कांय दिसांत टेस्टी आटोवन पेंडिंग रिपोर्ट भायर काडपाचे नेट।
केरी सत्तरीचो 49 वर्साचो दुयेती गेलो. कोविड हॉस्पिटलात ॲडमिट आशिल्लो. बळी पावले 44. सब डिस्ट्रिक्ट जिल्लो हॉस्पिटलांनी एंटीजन टेस्टी सुरू जाल्यात. स्वॅब टेस्टिंगचो रिपोर्ट भायर येवंक 8 दीस लागतात म्हूण बोवाळ चालूच. मात एंटीजन टेस्टिंग लागून शिमेवेले टेस्टिंगाचो लोड उणें जातलो. भायल्या नेत्यांची एंटीजन टेस्ट करतात. रिपोर्ट रोखडोच मेळटा. गोंयांत कोरोना दुयेंतींचो आंकडो नेटान वाडटा. दिसाक 200 वयर केशी मेळूंक लागिल्ल्यान आनी भंयचो आंकडो वाडूंक लागिल्ल्यान हुस्को. आदले पेंडींग रिपोर्ट क्लियर करूंक सरकारान टेस्टी उण्यो केल्यात. मजगतीं केरी 70 पार्सेकार वाड्यावेलो 49 वर्सांचो दुयेंती कोविड हॉस्पिटलांत सोंपलो. फोंड्या एक्टीव केशी 100 तेंकल्यो. मडगांवां 100 वयर. आदल्या नगरसेवकाक कोरोना बादलो. मडगांवां एके कॉलेज स्टाफांतले 5 जाणांक कोरोना. आदल्या ऑस्पिशियोंतल्या किचन स्टाफांतल्या 5 जाणांक कोरोना. म्हापश्यां कोलवाळे मेळून 100 वयर केशी. करासवाड्यार 2 नवे दुयेंती मेळ्ळ्यात. परा दोगांक कोरोना बादला. एक आजिलांतलो दोतोर. अस्नोड्या आनीक कोरोना दुयेंती. पणजे कांदोळे केशी वाडटा. आडपय 37 केशी जाल्यो. MRFच्या एका स्टाफाक कोरोना बादला. तो कवळेचो. सांखळे सुर्ला 2, मायणात 2 दिवचले एक पेशंट मेळ्ळा. एंटीजन टेस्टिंगांकूय 2000 रुपयाच. We just got the supply of antigen tests by afternoon yesterday. Initially, we had ordered only 1,000 because we were also new to it. Then we ordered 20,000. That reached us yesterday, and that is why we have started antigen tests from yesterday onwards. How much it costs? Antigen, the test kit. Yeah. It is what the test kit. The cost of the antigen. Charges for the person. Charges for the person Yeah. for who is undergoing the test. The charges remain the same. Rupees 2,000 will be the charges for any testing which has to be conducted when the person is voluntarily conducting it. You see, the travelers who are coming, they have always been paying for their tests. Whoever was paying earlier will be paying now. We are not charging anybody for antigen test as such. MPT कोविड केअर सेंटरात सारकी व्यवस्था ना म्हूण पेशंटांची कागाळ. उपजिल्हाधिकाऱ्यान लक्ष घाला. अगर लोग यहाँ से बीमार होकर हॉस्पिटल जा रहे हैं, हॉस्पिटल जाने के बाद ये सरकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उनका खाना पीना, उनकी सफाई का हर एक पर ध्यान देने. MPT कोविड केअर सेंटर आणि उदकाचो इशू म्हाका दिसता 1-2 मदीं उदक गेलां आसतलें, बट आय थिंक इट मस्ट हॅव रेक्टिफायड बाय नाव. ऑलरेडी हांव उलोवन ताका ऑलरेडी डायरेक्शन्स दिल्ले. आनी जे जेवणाचो इशू आसा, ऑलरेडी प्लास्टीक जे आसा तें आमी चेंज केल्लें आसा. थंय प्लास्टीक हातून जे येतालें दॅट वी हॅव ऑलरेडी चेंज फ्रॉम देर. ऑल्सो दीस हॅज बीन क्लॅरिफायड बाय म्हाका दिसता आमचो जो इन्चार्ज आसा इतिदास साहेब, ताणें ऑलरेडी तें रेक्टिफाय केल्लें आसा सगळें. नो, बेडशीट्स आर गेटिंग चेंज. आमी एवरी टायम लॉन्ड्री जी आसा ती GMCन धाडटा आनी GMCंतल्यान ती हें येता ऑलरेडी. इफ यू कॅन ऑल्सो डॉक्टराकूय आमच्या खबर आसा. डॉक्टर विश्वजीत जो आसा, ही इज लुकींग आफ्टर ऑल द इश्यूज. होम आयसोलेशनाचेर मुरगांव पालिकेची बसका जाली. जे पॉझिटिव्ह केसीस सापडटात घरान, त्या घराचेर स्टिकर मारपाचो आनी तांकां फॅमिलीक आयसोलेट करून भितर ठेवपाचें. एक्चुली सोल्युशन बरें आहा. म्हाका दिसता खंय तरी बाकीच्या लोकांक त्रास जावचे ना. त्रास म्हटल्यार इन द सेन्स तांकां आमचें कंटेनमेंट झोन जावचो ना. कंटेनमेंट झोन जाल्यार सुद्दां थोड्या एरियांनी रेशनूय पावूंक ना. तो एक गव्हर्मेंटाक हेडेक आसता. म्हाका दिसता हितूर गव्हर्मेंटाचो हेडेक कमी जातलो आनी खंय तरी कावन्सिलरांक इन्चार्ज जातल्यान एक्चुअली कावन्सिलर ड्युटी करपाक रेडी आहा. कुट्टाळे खंय कोविड केअर सेंटर जाय. टेस्टिंग वाडोवचें म्हूण मागणी. तुम्ही आयज टेस्टिंग सारखे करना. हेल्थ डिपार्टमेंट येवन थिंगा सॉफ्ट टेस्टिंग घेयना. तुमचे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर ना, बेडा ना. कोर्ताली रिक्वायर्स अ कोविड सेंटर एट एमर्जन्सी. सो तुम्ही ताबडतोब कोर्ताली एक कोविड सेंटर पयलीं डिक्लेअर करा आणि मॅसिव टेस्टिंग करपाचें स्टार्ट करा. आयज लोकांक कोरोना व्हायरसा लागून लोक मरचे ना. आयज भुकेन लोक मरतले तुमकां लागून. कित्याक हे जे जुवारी नगरांचे पळय लोक पळय रावता ते चडांत चड बिलो पॉवर्टी लायनाचे लोक. की ही एरिया जी आसा जुवारी नगर कंटेनमेंट झोन आनी सगळे कंटेनमेंट झोन, ती एरियांनी तुम्ही इलेक्ट्रिसिटी आणि वॉटर पळय हे आसा बिलां ती माफ करची आणि जे रेशन पळय जाय त्या रेशनाची अरेंजमेंट तुम्ही करा. मजगती GMCत फेरेसिस मशीन आनी टेस्टिंग चालू. मशीनाचे सगळे इन्स्टॉलेशन जाल्ले आसा. मशीनाचे ऑलरेडी मशीनांतल्यान तुमी एक्सट्रॅक्शन ऑलरेडी केले, टेस्टिंग केले, सगळे केल्ले आसा. फाल्यां ड्रग कंट्रोला कडल्यान जेन्ना आमचे कडेन इन्स्पेक्शन ड्रग कंट्रोल ऑफ इंडिया कडल्यान इन्स्पेक्शन जातले, आमी प्लाझ्मा थेरपी जे सेंट्रल गव्हर्मेंट गायडलायन्स आनी एम्स आनी हेंचे प्रोटोकॉल्स जे आहा
गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे ते प्रोटोकॉलचे अनुसार वेगवेगळ्या पेशंटाक प्लाझ्मा दिवपाचें काम गोंय राज्यांत चालू जातलें. म्हाका दिसता की सोमार मंगळार पर्यंत आमी हे चालू जावंक जाय. आमकां परमिशन गावलें पण प्लाझ्मा कलेक्शन ऑलरेडी चालू केल्लें आसा. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. गोवा मुंबय हायवेर कणकवली बांदकाम चालू आशिल्लो फ्लायओव्हर कोसळ्ळो. कांय दिसा फाटीं ह्या फ्लायओव्हराची बुनयादी वणत कोसळिल्ली. कॉन्ट्रॅक्टर दिलीप बिल्डकॉन होच कॉन्ट्रॅक्टर गोंयांत जुवारीचो नवो पूल बांदता. कणकवलीचो आमदार, खासदार आनी बाकीच्या फुडाऱ्यांनी हे गजालीचेर आवाज काडला. कॉन्ट्रॅक्टराक शिटकावणी पडल्या. गोंयांत शेकड्यांनी कोटी मोडून जुवारीच्या पुलाचें काम सध्या चल्ला. हो पूल बांदता दिलीप बिल्डकॉन. मात गोंया लागसार मुंबय गोवा हायवेर कणकवली शारांत दिलीप बिल्डकॉनाच्या नांवान बोवाळ पडला. कांय दिसा फाटीं कन्स्ट्रक्शन चालू आशिल्ल्या ह्याच फ्लायओव्हराची बुनयादी वणत कोसळिल्ली. शुक्रारा फ्लायओव्हरूच कोसळ्ळो. सातत्याने हे असे प्रकार घडत आहेत. दिलीप बिल्डकॉनचे पूर्ण काम बोगस आहे. मागच्या वेळी बॉक्सवेलची भिंत कोसळली त्यावेळी पण असंच झालं. पूर्ण पोलीस प्रोटेक्शन ते मागतात आणि काम चालू करतात. सर्वसामान्य जनतेचा विचार केला जात नाही आणि भविष्यात यांचं काम पूर्ण झाल्यानंतर जर हायवेचे कॉन्ट्रॅक्टर जर पळाले तर जबाबदारी कोणाची? गुन्हे कोणावर दाखल करायचे? जीवितहानी झाली तर आम्ही काय करायचं? कणकवली शहरातील जनतेने या कॉन्ट्रॅक्टर पैसे घेऊन आपल्या गावी जाणार आणि कणकवली शहरातील जनतेने वारंवार का सोसायचं आहे? प्रशासनाकडनं म्हणजे सार्वजनिक बांधकाम खात्याच्या नॅशनल हायवे डिव्हिजनकडनं किंवा कॉन्ट्रॅक्टरकडनं किंवा त्यांच्यावरती नेमलेल्या एजन्सी आणि इंडिपेंडंट इंजिनियर या चौघांनी याच्याकडे दुर्लक्ष केल्यामुळे संपूर्णपणे या रस्त्याची आणि या राष्ट्रीय महामार्गाची 500 कोटी रुपये खर्चाच्या या राष्ट्रीय महामार्गाची पूर्ण धुळदाण झालेली आहे. म्हणूनच ह्याच्यात संपूर्ण खारेपाटण ते झाडापर्यंत सह्यांची मोहीम राबवण्यासाठी आम्ही हा एक कार्यक्रम उभवलेला आहे आणि त्याचा भयंकर प्रतिसाद हायवेवाल्याच्या जनतेने दिलेला आहे आणि आत्तापर्यंत 1300 सह्या झालेल्या आहेत आणि ही सह्याची मोहीम राबवून जवळजवळ 5000 ते 6000 सह्या घेऊन आम्ही ते सह्या घेऊन कोर्टामध्ये हिची याचिका दाखल करून दाद मागणार आहोत. आणि सुदैवाने हा रोड बंद होता म्हणून काही पुढचं वाचलेलं आहे, परंतु हा पूर्ण अशा पद्धतीचा निष्काळजीपणा चालणार नाही. हा पूर्ण गडर खाली उतरवायला आम्ही सांगितलेलं आहे. याच्यानंतर क्वालिटी कंट्रोल जोपर्यंत येत नाही, संपूर्ण ब्रिजचं ऑडिटिंग जोपर्यंत होत नाही, क्वालिटी ऑडिटिंग जोपर्यंत होत नाही तोपर्यंत अजिबात काम चालू करायचं नाही, अशा पद्धतीच्या सूचना त्याला दिलेल्या आहेत आणि तशा पद्धतीचे लेखी आदेश पुन्हा आजच्या आज आमच्या NHAI डिपार्टमेंटकडून ठेकेदाराला दिले जातील. प्रशासनाच्या आशीर्वादामुळेच त्या कॉन्ट्रॅक्टरची मस्ती आणि माद वाढलाय असा माझा थेट आरोप आहे. म्हणून ह्याबद्दल योग्य कारवाई होईपर्यंत फ्लायओव्हर कुठल्याही परिस्थितीमध्ये आम्ही चालू करून देणार नाही. स्ट्रक्चरल ऑडिट झाल्याशिवाय चालू करून देणार नाही अशी आमची ठाम भूमिका आहे. संजीवनीच्या उसकारांच्या हातार पैसे पडपाची आशा. सरकार 5,23,00,000 फारीक करूंक तयार. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, शेतकी मंत्री बाबू, सहकार मंत्री गोविंद गावडे आणि उसकारांची परवरे बसका जाली. 1-2 दिसात फारीक करपाची सरकाराची तयारी. टना फाटल्यान 1800 मेळटले. कापणेचे टनाक 600 रुपया लैला फॅक्टरीन फारीक करतकूच खंय शेतकारांक मेळपाचे. आणि आज मिटिंगेक अशें थरला की सीएमांनी 600चे त्याच्या पलीकडे वचून 3 पटीत म्हणटा अशें आयज हार्वेस्टिंग जे सपोर्ट प्रायस आसलो 1800 रुपया ते पयशे आयज डिस्बर्स केल्ले आसात. ताबडतोब 5 कोटी 80 लाख ह्या 5 कोटी 23 लाख आणि प्लस आणि 80 लाख म्हणजे सगळे पयशे फक्त हार्वेस्टिंगाचे 600 रुपया सोडून 1800 रुपया ते आयज दिवप जाल्ले आसात तांकां. म्हणजे ऑलरेडी आयज सीएमान डिस्बर्स केल्ले आसात. ताबडतोब फाल्यां तांकां पयशे सगळे मेळटले आणि उरता थोडेशे हार्वेस्टिंगाचे पयशे जे 600 रुपया जे 200 रुपया वयल्यान 600 रुपया जे वाडयल्ले तेच पयशे थोडे उरता त्या फॅक्टरीच्या लैला फॅक्टरींतल्यान आयले उपरांत ते दिवप जातले. आमचे एग्रीकल्चर डायरेक्टर जे आसात ते प्रत्येकाचे इंडिव्हिज्युअलचे अकाउंटाचेर विदीन 2 to 3 days भितर तांकां पयशे पावतले. फक्त एकूच एक गोष्ट आसा की जो स्टँडींग क्रॉप आसा, जो अनहार्वेस्टेड जो क्रॉप जो आसा
तो ऑलमोस्ट 86 फार्मर्सांचो उरलो आसा. हांव तुमच्या मार्फत ह्या 86 फार्मर्सांक आव्हान करता की तुमी पॅनीक जावची न्ही. सरकारान गोंयचे मुख्यमंत्री एग्रीकल्चर डायरेक्टराक आनी आमच्या RCSक डायरेक्शन दिल्लें आसा टू पुट अप इमिडिएटली मस्ट द गव्हर्मेंटाचे अप्रुवल जाले नंतर ते 80 लाख फक्त उरतात. तेवूय बीन 80 लाख विदीन आमी चतुर्थी पर्यंत तांकां आमी दिवपाचे आमी एश्युरन्स तांकां दिल्ले आसात. उरतले फक्त 600 रुपीज. पूण त्या 600 रुपीजां खातीर परत तुमी आंदोलन करूं नाकात. जे वेळाचेर आमकां लयला फॅक्टरीच्यान जेन्ना पयशे येतले त्या वेळाचेर तुमकां डायरेक्टली आमी इमिडिएटली आमी तुमच्या अकाउंटाचेर पयशे ट्रान्सफर करतले अशे तरेचे तांकां फायनल आनी कॉन्क्रीट एश्युरन्स आमकां दिल्ले आसात. तेजेर अजून पर्यंत कांय डिसिजन जाल्लें अजून फक्त फायनान्शियल तांकां बिल पेमेंट जो उरिल्ला पळय न्ही त्याच बिलाचेर आज डिस्कशन जाल्लें आसा. रिलीज केले त्यांनी 5,23,000 रिलीज केले आहेत. आणि आम्ही गव्हर्मेंटाचेर हॅपी आसा. मुख्यमंत्र्यान आमकां आश्वासन दिले. आम्ही मागलेले 600 रुपया पण आमकां दिले आज 1800 रुपया दिले. मुख्यमंत्र्यांचे आणि इतर मंत्री उपमुख्यमंत्री आणि सहकार मंत्रीचे आम्ही अभिनंदन करता. त्यांना सांगले आमकां 600 रुपये दितले म्हणून पण आज त्याच्या पलीकडे आमकां 1800 रुपये दिले आता ऑलरेडी जाले आमच्या अकाउंटाचे जाले अशें म्हणून सांगलेले आमकां उतर मेळ्ळेलें आसा. तेन्ना आमचे जे हार्वेस्टिंग जे आसले ते आमचे 600 रुपया ते आनी थोडे मातशे लेट मेळटले ते त्या प्रमाणे आमी आज जी मिटींग जाली ती आमी हितून खूब खुशी आसा. फाटल्या सिजनाचे उसाचे पयशे पडना म्हूण बुधवारा संजीवनीचे उसकार फॅक्टरीचे गेटीर धरण्यार बशिल्ले. 7 ऑगस्ट मेरेन देणी फारीक करता म्हूण सहकार मंत्र्यान तेन्ना उतर दिल्ले. आतां अकाउंटाचेर उसाचे पयशे घालूंक सरकार तयार जाला. कापणेचे पयशे फॅक्टरी कडच्यान पडटा तेन्ना. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकारा वांगडा व्हिडिओ जर्नलिस्ट तुकाराम मराठे. बीजेपीतल्या असंतुष्टांनी पक्ष काडपाची तयारी केल्या. मात पक्ष तयार करप सोपो तो चलोवप तगोवप कठीण. वगीच भरकटत वचचे न्ही म्हूण सुदिनाचो बीजेपीतल्या असंतुष्टांक राजकी सल्लो. बीजेपीत खंय सध्या निश्ठावंतांचे कोत ना. मगोत येतल्यांक सुदिनाचे येवकाराचे शिनाल. पक्ष चलोवप हें सोमा गोव्याचें काम न्हय. ताका युनिटी जाय फाटल्यान लोक जाय हे सगळे गोश्टीची गरज आसा. सेव गोवा आसूं किंवा UGDP आसूं किंवा इतर पक्ष त्यांची वाटाघाट कशी जाली आणि हे लोक सगळे निवडून आयले नंतर खंय गेले हे हांवें तुमकां सांगपाची गरज आसा. इन्क्लुडींग मगो सुद्दां ह्या लोकांनी त्रास करता. आपले जे पळय ज्यांनी हो पक्ष बांदलो ज्यांनी पक्षा खातीर काम केलें ते थंयच उरले आणि हे जे नवे आयल्या ते तांचे खुर्ची हाडून बसलेले. त्या खातीरूच हे सगळें प्रत्येक पक्षाक जाता. आणि हांव इतलेंच म्हणटा की जे कोण येता आमचे बरोबर येतले आमी तांचें स्वागत करतले. पूण आतां न्हय डिसेंबराक जाता. पूण जे कोण नवे पक्ष काडटा तांणी एक लक्षांत घेवपाक जाय तितले लोकांचो आधार तांकां त्या पक्षाक जाय पडटा. तो तांकां आसचो. उगीच भरकटत वचचें न्हय. नाजाल्यार बापाय ना आनी फुडलें ना. आदल्या बजेटाचे खंय धड 10% सुद्धा युटिलायझेशन ना. सरकारी स्टाफाक पगार सारको पडना. अधिवेशनाकूय खंय फुडो करपाचे सरकाराक धाडस ना. म्हणजे 10 to 15% सुद्धा बजेट वापरनासतना तुम्ही परत 21,000 कोटीचे बजेट मांडटा आणि त्या बजेटाक पास करपा खातीर आमी पाप कित्याक करपाचें? जे पयशे तुमचे कडेन नात ते पास करपा खातीर हो म्हजो प्रश्न. त्या खातीरूच निश्चित म्हणून हांव स्वता थंयच्यान भायर सरलो. कारण हे जर आमकां डिस्कशनाक पयलीं घेतिल्ले आसत एज ए कॉलिंग अटेंशन ऑर हाफ एन आवर डिस्कशन किंवा स्पेशल डिस्कशन म्हणून आमकां 3 विशय तरेन हे घेवपाक मेळटाले. ते न दिल्ल्या कारणान म्हाका दिसलें आमचो हो अनादार आसा. गेली 20-22 वर्सां हांव विधानसभेत आसा आनी अशा तरेन एका दिसान खंयच्याच म्हाका दिसता इतले डिमांड पास करना. आणि हे जे कोण कोण माझे आमदार कुंकळकार आणि त्याचे बरोबर बसून जे कितें उलयल्या तांचो हांव कडक शब्दांत निशेध व्यक्त करता. संजीवनीच्या कारभारावेल्यान सुदिनान सरकाराक उजरायलो. कारण ताणें फक्त लोकांक आश्वासन दिलां आणि अजून पसून एकूय गोवा डेअरीची परिस्थिती कितें जाल्या ती हांवें तुमकां सांगल्या. आतां शुगर फॅक्टरीचे परत ते उपोशणाक बसल्या. ते फाटीं जाल्ले म्हणून आयकलें. हांव वचपाचो मुद्दाम वचूना. कारण तातूंत जे पळय थोडे शेतकरी वर्गांत मनीस आसा ते हेवटेन तेवटेन करता. त्या खातीर हांव वचूना तांकां मेळपाक. हांव वचपाचो त्या दिसाक. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.
सुप्रीम कोर्टान BS4 गाडयांचे रजिस्ट्रेशनाचेर बंदी घाल्या. लॉकडाऊनात BS4 गाडयो डीलरांनी खपयल्ल्यो म्हूण खंडपीठान शुक्रारा नाराजी उक्तायली. BS4 गाडयो विकपाक 31 मार्च डेडलायन दिल्ली. 1 एप्रिला सावन BS6 गाडयो विकपाच्यो म्हूण सांगिल्ले. मदीं मार्चाचे निमाणे सप्तकात लॉकडाऊन जाल्ल्यान कोर्टान BS4 गाडयो विकूंक 10 दीस थाकाय दिल्ली. केस 13 ऑगस्टाक दवरल्या. आता कमर्शियल ब्रेक, रोखडेच मेळया. दक्षिण गोयच्या हॉटेलवाल्यांनी क्वारंटीन स्कॅमाचेर आवाज काडूंक सुरवात केल्या. येतल्या गेस्टांक विमानतळावेल्यान भायले भायर आपल्या सेटिंगाच्या हॉटेलांनी व्हरून खंय स्कॅम चलयल्यात. कमिशन बंद केल्यार गेस्ट बंद. मुख्यमंत्र्यान स्कॅमाची दखल घेवन हॉटेल उद्देग साल्वार करचो म्हूण मागणी. हॉटेलवाले राज्यपालाकूय वचून मेळपाचे आसात. कंपनी आशिल्ली तातूंत कांय एम्प्लॉईज काम करताले. तांचो एक एम्प्लॉई आशिल्लो तो ओयो वांगडा आशिल्लो बिफोर द पॅन्डेमिक. जेन्ना हे क्वॉरंटायनाची परमिशनां दिवन ते बुकिंगाचो विशय आयलो तेन्ना कलेक्टरेटान होच मनीस घेवन परमिशनां घेतालो. आपले कंपनीच्या नांवान परमिशनां घेतालो दुसऱ्या हॉटेलांची. जेन्ना ते कंपनीक कळ्ळे ते मनशाक कंपनीन टर्मिनेट केलो. टर्मिनेशन लेटर सुद्दां आसा म्हणजे भितर ऑफिशियल जे आसा ते कितें करता, फ्लायट लँड जावचे पयलीं 1 वर पयलीं लिस्ट प्रिंट करता 4 हॉटेलांची नांवां घालून. आणि जेन्ना आमचे गेस्ट येता ती परमिशन लेटर दाखयता आणि कन्फर्मेशन लेटर दाखयता तांचो की आम्ही तुमचे कडेन बुक करून आम्ही ऑलरेडी बुक करून पे केला, तरी पण तांकां ना हांगाच तुवें कमिशन स्टॉप केलो तुजो नाव ऑटोमॅटिकली कट. तुका आनी बिझनेस तुवें चिंतोवूच न्ही. फ्लायट लँड जाली नावच ना. गेस्टांची SMS सुद्दां आसा आमचे कडेन की वी वर हॅरेस्ड एट दी एअरपोर्ट म्हणून अँड वी वर नॉट अलाउड टू गो टू द हॉटेल विच वी हॅव चोजन अँड विच वी हॅव कन्फर्मेशन लेटर्स फॉर. सीएमान चौकशी करची हातून, जाय तशी चौकशी करची, उचित कारवाई करची हातून. कारण आमकां सस्टेनेबिलिटीचो प्रश्न आसा हांगा. विनंती आसा मुख्यमंत्री कडेन की बाबा आमकां बेगिनतले बेगीन रिझॉल्व करून दिवचें म्हणून. जाय जाल्यार आमी आयज गव्हर्नराचो हांवें सकाळी आमी ऑलरेडी रिक्वेस्ट घातला की आमकां अपॉइंटमेंट दिवचो म्हणून. आयज सकाळी ऑलरेडी आमी गव्हर्नराचो हे घातला ऑलरेडी अपॉइंटमेंट. आमकां जेन्ना मेळटलो तेन्ना आमी वतले ते. सो दीज थिंग्स हॅव टू बी लुक्ड इनटू. इट हॅज टू बी मॉनिटर्ड अँड रिझल्ट्स have to come out immediately. Then sharing of the guests with all the hotels, it will be a very good, because everybody is now cash crunched. Some things that whether we have guests or we don't have guests, we have to pay. Liquor license is a very big amount. Then electricity, we have a certain fixed cost on electricity. If these certain things can be waived off for 2 years, as per the government, whatever feels best with them, if they can waive it off for 2 years, it gives us time to come back from where we started. If not, it's going to be very difficult. दर्यांतले नुस्तेमारीचो सीझन फाल्यां सावन चालू. मात नुस्तेमार दर्यांत देंवपाचे ना. अंदू 45 दिसांची नुस्तेमारी बंदी आशिल्ली. मात कोविडाक लागून भायले ट्रॉलर कामगार अजून गोंयांत पाविल्ले नात म्हूण फुडली कसलीच तयारी ना. कुटबणा माली जेटीवेल्यो बोटी दर्यांत देंवपाच्यो नात. मात वास्को खारीवाड्यार कंटेनमेंट झोनांतल्या नुस्तेमारांची बोटी सोडपाची तयारी. कोविडाक लागून आमचे
जेटीर प्रॉब्लेम हा प्रॉब्लेम म्हणल्यार गेल्या 10 वर्सां ह्या टायमार जेटीर भोंवपाक लुगार ना इतले मानाय फूल येयलेले. आतां मानाय पणजे उनाय आनी आमची पणजे मालीम सोसायटीची आमची जेटीची एक पासून बोट भायर वचपाची गॅरंटी ना. कितें कारण कितें ना? कारण आमचे मानाय ओरिसासान ट्रेनीन आमी पयशे धाडले म्हणटा आपणाचे पयशांनी येताले. आतां ह्या वर्सा तांकां येवपाक मेळना. दुसरें म्हणल्यार आमी बसी धाडले जाल्यार ते येताले. तिसरें म्हणल्यार आमी आजून बोटकारान डिसिजन घेवना. जाप करून मनीस हाडले आनी समज कोवीड मेवलें जाल्यार आमी कांय ना चिंता. तांकां 10 म्हयने आमी दवरून आमी तांकां पगार फारीक करचे पडटले. आतां इतले बेगीन आमी कांय आजून डिसिजन घेवना. बोटकार बसोन केन्ना हाडपाचे, बोटी केन्ना चालू करपाचे. हे कोविडाक लागून सगळी जर वाडत वयता जाल्यार आमी तितलेच स्लो बोटी स्टार्ट करतले. ओके. सो फिशींग सिजनाचेर कितें जाता गोंयांत नुस्तें कित्याक आतां फिशींग सिजन फाल्याच्यान स्टार्ट. समज तुमच्या मानाक जायना जाल्यार फिशींग सिजन स्टार्ट जावपाची शक्यता ना. शक्यताय ना. दक्षिणेतल्या कुडबणा जेटीवरय तीच परिस्थिती. सो तुमचो पावलो फुडें कितें आसतलें मागीर? आतां समज तर मानाय येयनाय जाल्यार कोवीड वाडलो जाल्यार आमचे बोटी आमी चालू करूंक म्हणून जावचे ना. आमी तशेंच बंद करचे पडटले. आतां तो धंदो आमचो तो धंदो काय आमी कितें करतले? धंदो काय आमच्यानी कांय करूंक जायना. धंदो तो आतां मेंटेनन्स कितें येयला तें करून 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 पूण चालू करतले पूण इतले बेगीन आमी. ओके. हिंगासान कितल्यो बोटी आसा? कितल्यो बोटी बंद उरतल्यो? बंद म्हणून सद्या आतां एक बोट वचून आमी सगळे बोटी बंद. जे मेरेन मानाय येयना ते मेरेन बोट चालू जावची ना. हिंगा कितल्यो बोटी आसा? 250-260 बोटी आहे. ओके. मात खारयेवाड्यावेल्या कंटेनमेंट झोनांतल्या कांय नुस्तेमारांची दर्यांत देंवपाची तयारी आसा म्हूण सुत्रां सांगतात. सांताक्रूज गँग वॉरात झेनिटो कार्दोजाक भितर वडप गोंयच्या पुलिसांक चुकना. झेनिटोचो अटकपूर्व जामीन अर्ज पणजे सेशन्स कोर्टान शुक्रारा भायर मारलो. सांताक्रूजच्या इम्रान बेपारीच्या खुनाच्या यत्नाचे प्रकरणाची सुत्रां झेनिटो मेरेन पाविल्ल्यान तो अटकपूर्व जामिनाक गेल्लो. इतलो तेंप झेनिटो कोर्टाची अंतरीम जामीनूय नाशिल्लो तरी पुलिसांनी ताका भितर वडयल्लो ना. अयोध्येत 5 ऑगस्टाक राम मंदिर भूमिपूजन सुवाळ्यात गोंयकारांनी आसा थंयच्यान वांटो घेवचो म्हणून विश्व हिंदू परिशदेन उलो मारला. राम भक्तांनी सकाळी घराचेर गुडी उबारची. मठांत देवळांत सकाळी 10:30 ते दनपार 2 मेरेन श्रीरामाचे स्मरण करचें. सांजे दिव्यांची आरास करची. श्रीराम नामाचो 108 जप करचो म्हणून विश्व हिंदू परिशदेची 5 ऑगस्ट रोजी सर्व पूज्य संत महात्मा आपापल्या मठमंदिरात आश्रमात तसेच देश विदेशात वास करणाऱ्या या सर्व रामभक्तांनी आपल्या घरी किंवा जवळच्या मंदिरात व आश्रमात सकाळी 10:30 ते दुपारी 2 वाजेपर्यंत सामूहिकपणे आपल्या सर्वशक्तिमान परमेश्वर श्रीराम आणि आराध्य दैवताचे पूजन कीर्तन व स्मरण करून फुले अर्पण करावे. श्रीरामचंद्राचे स्मरण करून भारतीय समाज व विश्वाला करोना महामारीपासून मुक्त कर. हिंदू समाजाला एकतेचं बळ दे आणि श्रीराम मंदिर निर्माण कार्य शीघ्र गतीने पूर्ण होऊ दे. जगाचं कल्याण कर असे गाऱ्हाणे घालावे. आरती व तीर्थप्रसादादी कार्यक्रम करावे. संध्याकाळी आपापल्या घरामध्ये दिव्यांची आरास करून रोषणाई करून राम जन्मभूमी आंदोलनाचे विजयी अभियान साजरे करत असताना श्रीराम जय राम जय जय राम समर्थांनी दिलेल्या या विजय मंत्राचे विजय महामंत्राचे 108 वेळा जप करा. भारतीय भाषा सुरक्षा मंचाचो नवे शिक्षणीक धोरणाक येवकार. हे धोरण आसा तशें आनी जाता तितले बेगीन लागू करचे म्हणून मागणी. 1990 गोंयच्या चर्चीन एक बरो निर्णय घेतिल्लो. तांणी आपल्या शाळांक अनुदान मेळचें म्हूण आपल्यो इंग्लीश शाळा कोंकणी केल्ल्यो आनी 21 वर्सां हें बरें चल्लें. चर्चीन तशेंच धोरण स्कुलांनी परत चालीक लावचें म्हूण मंचाचो उलो. ह्या शैक्षणिक धोरणाची कार्यवाही जी आसा ती गोव्या सकट बाकीच्या सगळ्या राज्यांनी काटेकोरपणान केंद्र सरकारान करची. तेन्ना चर्चीन आपल्यो सगळ्यो इंग्लीश मिडियम स्कूल्स ज्यो आसा ही कोंकणी मिडियमान तांच्यांनी ट्रान्सफॉर्म केली आनी हें 21 वर्सां चल्लें. ही अतिशय बरी गोश्ट राष्ट्रीय प्रवाहान उरपा खातीर
चर्चीन त्या वेळाचेर केल्ली ताज्या बद्दल त्या निर्णयाचो आमी अजूनय आदर करतात. ताजें कितें राष्ट्रीय शैक्षणीक धोरण एका कडेन आनी चर्च ताज्या विरोधान अशें जावना त्या वेळाचेर. त्यामुळे हो निर्णय जो घेतलो चर्चीचो तशाच पद्दतीचो निर्णय आतां एकजूट गोंयची कायम राखची, शैक्षणीक मळाचेर सुद्दां बरें वातावरण रावचें म्हणून चर्चीक भारतीय भाशा सुरक्षा मंच आवाहन करता, अपील करता की जशें 1990 निर्णय घेतलेलो राष्ट्रीय शैक्षणीक धोरणा बरोबर रावपा खातीर आनी गव्हर्मेंटान घेतिल्ल्या निर्णया बरोबर रावपा खातीर तसोच निर्णय ताणें आतां घेवचो आनी हो एक मोठो तिडो जो निर्माण जाला 2011 पासून आतां पर्यंत तो सोंपोवचो अशें आवाहन आमी चर्चीक करतात. काही प्रमुख मागण्यो ज्यो आसा ताजो पुनरुच्चार करता. इंग्रजी माध्यमाच्या प्राथमीक शाळांक दिलें वचणारें अनुदान ताबडतोब बंद करचें. अनुदान जें आसा सरकारी तें फक्त मातृभाषा माध्यमांतल्या शाळांकूच. खबरो हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां ट्विटर, फेसबूक, प्रुडंट ॲप, टाटा स्काय ॲप, जिओ टीव्ही ॲप, प्रुडंटाचे वेबसायटीचेर लायव्ह मेळटात. फॉलो प्रुडंट, स्टे होम, स्टे सेफ. पळयत रावात प्रुडंट. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.